देव बरो दीस दिवं भुरग्यांनो. तुमकां सगल्यांक कोंकणीच्या वर्गान माये मोगाचो येवकार. समजता तुमी सगळीं बरीं आसात म्हूण. तर भुरग्यांनो, आयज आमी एक नवी कविता शिकतलीं. तर तुमी सगळीं बरे तरेन ही कविता पळयात, वाचात आनी शिकात. भुरग्यांनो, तुमकां ह्या चित्रान कितें दिसता? हय, आवय बापूय, भाव भयण, आजो आजी हें एक कुटुंब दिश्टी पडटा. भुरग्यांनो, तुमच्या घरांत कोण कोण आसात? म्हज्या घरान म्हजो बापूय, आवय, हांव आनी म्हजो धाकटो भाव रावता. तर भुरग्यांनो, तुमी आतां कितें करतात? तुमी खेळटात, तशेंच शाळेक वतात, तसोच तुमी अभ्यास करतात. तशींच भुरग्यांनो, आमचो आवय बापूय जायतो वावर करतात. ह्या चित्रान पळयात, आमचो आवय बापूय मेळून काम करता. आमची आवय जायतो घरचो वावर करता. कपडे धुता, रांदता, आयदनां धुता, घराक सारण मारता, तशेंच सगळीं कापडां धुता. तशीच ती आमचो अभ्यास घेता. थोड्यो आवयो ऑफिसांत लेगीत कामाक वतात. तशेंच भुरग्यांनो, आमचो बापूय वा डॅडी कामाक वता, जायते कश्ट करता आनी आमकां पोसपाक पयशे हाडटा. इतलेंच न्हय, तर आमी ल्हान आशिल्लीं तेन्ना ताणें आमकां चलपाक शिकयलीं, सायकल चलोवंक शिकयलें. इतलेंच न्हय, जायतें दुसरें कितें कितें करूंक ताणेंच आमकां शिकयलां. आमचो बापूय आमकां कांयच उणें करिना, पूण आमकां जाय तें तो आमकां हाडून दिता. हेच भाशेन आवय बापूय जायतो घरांतलो वावर मेळून करता. तशेंच हेर सगळे लोक कितें ना कितें तरी काम करतात. पूण आमकां भुरग्यांक दिसता की आमकांच दिसभर अभ्यास आसता, आवय बापूय कांयच काम करिना. चड करून बापूय तर कांयच करिना अशें आमकां दिसता. असोच एक ल्हान तुमचे सारको भुरगो आसा आनी तो आपल्या बापाय बद्दल कितें तरी सांगता. तर तुमकां जाणा जावंक जाय हो भुरगो कितें सांगता तो. तर हें आमी आयचे हे कवितेंत पळोवया. आनी हे कवितेचें नांव जावन आसा पापा. कितें भुरग्यांनो? पापा. तर आतां आमी हे कवितेचें वाचन करुया. पान 76, कविता 19वी, पापा. खुर्चेर बसून पापा म्हजो आपूण गायता पदां. म्हाका मात म्हणटा कसो अभ्यास करचो सदां. आपूण बरो घेवन खाता बश्यो भरून शिरो. हांवें आनीक मागल्यार म्हणटा भुरग्यांक तितलोच पुरो. हात हालयत पापा म्हजो वयता ऑफिसाक. आमचे फाटीर सदां उठून पुस्तकांचो साक. देवा म्हजें काम कर, खावंक दिता टिफीन. पापा इतलो व्हडलो कर, म्हाका बेगी बेगीन. तर भुरग्यांनो, आतां आमी हे कवितेच्यो 4 ओळी वाचुया. पापा. खुर्चेर बसून पापा म्हजो आपूण गायता पदां. म्हाका मात म्हणटा कसो अभ्यास करचो सदां. तर भुरग्यांनो, हे कवितेंत कोण आसा? हय, हे कवितेंत ह्या भुरग्याचो पापा आसा. पापा म्हणल्यार बापय वा आमी डॅडी अशें म्हणटात. तर ह्या कवितेंत हो भुरगो आपल्या पापा बद्दल कितें तरी सांगता. तर भुरग्यांनो, हो भुरगो म्हणटा की ताचो पापा घरा कडेन आयल्या उपरांत खुर्चेर बसून बरो पदां गायता. खुर्ची म्हणल्यार कदेल वा चेर, जाचेर आमी बसतात ताका आमी कदेल.
कदेलीक खुर्ची अशें आमी म्हणटात. तर पद म्हणल्यार गीत, सॉंग. तुमी जायतीं गितां गायतात आसतलीं न्हय? तर गिताक पद अशें आमी म्हणटात. तुमी जायतीं गितां गायतात आसतलीं न्हय भुरग्यांनो? तुमकां तुमच्या शिक्षकान खूब गितां शिकयल्यान. तर तसोच ताचो बापूय खुर्चेर बसून जायतीं गितां गायतालो वा पदां गायतालो. फुडें तो भुरगो म्हणटा, म्हाका मात म्हणटा कसो अभ्यास करचो सदां. तर भुरग्यांनो, ताचो बापूय त्या भुरग्याक कितें म्हणटालो? हय, बरोबर. ताका सदांच अभ्यास कर म्हूण ताचो बापूय वा पापा ताका सांगतालो. अभ्यास कर म्हूण सांगता म्हणून त्या भुरग्याक खूब वाज येतालो. ताणें शाळेंत अभ्यास केला तरी ताका आनीक अभ्यास कर म्हणटा. भुरगो बेजार जाता. शाळेंतूय अभ्यास, घराय अभ्यास अशें तो भुरगो चिंत्ता. पूण पापा तर कांयच करना, खुर्चेर बसून पदां गायता अशें तो भुरगो चिंत्ता. आतां आमी फुडल्यो चारोली वाचुया. आपूण बरो घेवन खाता बश्यो भरून शिरो. हांवें आनीक मागल्यार म्हणटा भुरग्यांक तितलोच पुरो. तर तो भुरगो म्हणटा की ताचो पापा बसून बरो बशी भरून शिरो खाता. भुरग्यांनो, तुमी केन्ना शिरो खाल्ला? तर हाका शिरो म्हणटात. रवो घालून, साखर घालून गोड जिनस करतात हाका शिरो म्हणटात. आनी तो खावपाक खूब गोड लागता. तुमी केन्ना तरी तो खाल्ला आसतलो. नाजाल्यार तुमी केन्नाय तो तुमचे आवयक करूंक सांगात आनी तो खावन पळयात. शिरो बरो गोड लागता. तर ताचो पापा बरो खुर्चेर बसून बशीभर शिरो घेवन खातालो. फुडें पळोवया. फुडें तो भुरगो म्हणटा, हांवें आनीक मागल्यार म्हणटा भुरग्यांक तितलोच पुरो. तर भुरग्यांनो, जेन्ना हो भुरगो आनी ताचो पापा शिरो खातालो तेन्ना पापा बश्यो भरून शिरो खातालो. आनी तो भुरगो जरी ताणें पापाशी आनीक शिरो मागलो जाल्यार ताका पापा म्हणटा की भुरग्यांक तितलोच पुरो. भुरग्यांनी चड गोड खावंक जायना. तुका तितलोच शिरो पुरो अशें म्हणून ताचो पापा ह्या भुरग्याक म्हणटा. तुमकां कितें दिसता भुरग्यांनो? ताचो पापा ताका शिरो आनीक खावपाक कित्याक दिनासलो? तर चड गोड जिनस खाल्ले जाल्यार दंत वा पोटान बरें ना जाता. आमी सदांच सगळे तरेचें जेवण जाय तितलेंच खावंक जाय. चड गोड वा चड तीख अशें खावंक जायना. पूण सगळें जेवण तितल्याक तितलेंच करून आमी खावंक जाय. तर हाकाच लागून ह्या भुरग्याचो पापा ताका तितलोच शिरो पुरो अशें ताका तो म्हणटालो. भुरग्यांनो, तुमकां ही कविता हांगा मेरेन समजली न्हय? तर आयज आमी पापा ही कवितेची सुरवात केली आनी आमी पळयलें की कसो ह्या भुरग्याचो पापा खुर्चेर बसून आपूण पदां म्हळ्यार गितां गायतालो आनी ताका फक्त अभ्यास कर म्हूण सांगतालो. तशेंच ताचो पापा बशी भरून शिरो खातालो आनी ताणें आनीक थोडो मागल्यार भुरग्यांक तितलोच पुरो, चड शिरो नाका अशें तो ताका म्हणटालो. तर भुरग्यांनो,
हांव समजता की तुमकां ही कविता हांगा मेरेन समजली म्हूण. हो भुरगो आपल्या बापाय बद्दल आनीक फुडें कितें सांगता, कितें तो म्हणटा हें तुमकां कळूंक जाय? तर भुरग्यांनो, फुडें तो कितें म्हणटा हें आमी फुडल्या वर्गांत शिकुया. तर पापा हे कवितेचे 2 कडवे आयज हांवें तुमकां शिकयल्यात. तर ते तुमी बरे भशेन समजल्यार जाल्यार आतां आमी पळोवया. भुरग्यांनो, हांवें तुमकां कवितेंतल्यो कांय वाक्यां दिल्यात. तर तुमी सारक्या जबाबान ह्यो रित्यो सुवाती बरात. पयलो, खुर्चेर बसून डॅश गायता पदां. पापा वा मम्मी? पापा. सारकें भुरग्यांनो. खुर्चेर बसून पापा गायता पदां. दुसरो, म्हाका मात म्हणटा डॅश करचो सदां. खेळ वा अभ्यास? सांगात भुरग्यांनो. हय, शाबास, अभ्यास. पापा म्हणटा भुरग्यांनी सदांच अभ्यास करचो. तिसरो, आपूण बरो घेवन खाता बश्यो भरून डॅश. शिरो वा भाजी? भुरग्यांनो, पापा कितें खातालो? सांगात. हय, सारकें, शिरो. पापा बश्यो भरून शिरो खातालो. शाबास भुरग्यांनो. तुमी बेस बऱ्यो सगळ्यो जापो दिल्यात. शाबास. तर भुरग्यांनो, आतां आमी ही कविता ताला सुरान गावपाक शिकुया. पयलीं आमी ह्यो चारोळी वाचुया. पापा. खुर्चेर बसून पापा म्हजो आपूण गायता पदां. म्हाका मात म्हणटा कसो अभ्यास करचो सदां. तर आतां आमी ही कविता म्हणुया. खुर्चेर बसून पापा म्हजो आपूण गायता पदां. म्हाका मात म्हणटा कसो अभ्यास करचो सदां. आतां आमी दुसऱ्या कडव्याच्यो चारोळी वाचुया. आपूण बरो घेवन खाता बश्यो भरून शिरो. हांवें आनीक मागल्यार म्हणटा भुरग्यांक तितलोच पुरो. तर आतां आमी म्हणुया. आपूण बरो घेवन खाता बश्यो भरून शिरो. हांवें आनीक मागल्यार म्हणटा भुरग्यांक तितलोच पुरो. भुरग्यांनो, आतां आमी ही कविता सगळीं सांगातान एकदां म्हणुया. खुर्चेर बसून पापा म्हजो आपूण गायता पदां. म्हाका मात म्हणटा कसो अभ्यास करचो सदां. आपूण बरो घेवन खाता बश्यो भरून शिरो. हांवें आनीक मागल्यार म्हणटा भुरग्यांक तितलोच पुरो. तर भुरग्यांनो, हांव समजता की तुमकां ही कविता हांगा मेरेन कळ्ळी म्हूण. आनी आशा करता की तुमी ही कविता ताल सुरान म्हणूंक शिकतल्यात म्हूण. भुरग्यांनो, तुमी तुमचें पुस्तक वा रफ बूक उगडात आनी हो गरपाट बरोवन घेयात. तुमच्या बापायचे 2 गूण बरयात. तुमचो बापूय कसो आसा, तो तुमचे पासत कितें करता, अशे ताचे 2 गूण तुमी बरयात. तर भुरग्यांनो, हांव समजता की तुमकां ही कविता हांगा मेरेन कळ्ळी म्हूण. आनी आशा करता की तुमी ती ताल सुरान म्हणूंक शिकतल्यात म्हूण. तर भुरग्यांनो, तुमी तुमची बरे तरेन काळजी घेयात आनी अभ्यास करात. देव बरें करूं भुरग्यांनो.